चिरे आणि रेंव हे बांदकामा खातीरचे दोन म्हत्वाचे घटक. पुणून राज्यांत ते सोपेपणान मेळटात काय कितें? रेंव काडपाचेर तर बंदीच आसा आणि कायदेशीर चिरे काडपाच्या संदर्भात खण खात्याचे परवाने हे खूब कमी आसात. आता रेंव आणि चिरो हाच्या बगर बांदकाम जावपाक शकना आणि हे दोनूय घटक मेळना म्हणून बांदकामां बंद आसात काय कितें? ना, हाचोच अर्थ रेंव आणि चिरे ह्या दोनाय गजालींचो बेकायदो व्यवसाय हो राज्यांत सुरू आसा. आता हो व्यवसाय सरकारच्या दोळ्या आड काय चलपाक शकना. हाचोच अर्थ सरकारच्या संमतीनूच हो व्यवसाय सुरू आसा आणि ह्या व्यवसायांतल्यान लाखांनी रुपयांचो व्यवहार जाता. चिरे काडपी जे लोक आसात ते सरकारी अधिकारी आणि राजकारण्यांक थारोवनूच हो व्यवसाय करपाक शकतात आणि हातूंतल्यान कितल्याशाच लाखांनी रुपयाची कमाई ह्या लोकांक जाता. पुणून जेन्ना कोर्ट बडी मारता तेन्ना सरकार मात लोकांकूच फुडें काडून तांचो बळी दिवन आपली कात वाटोवपाचो यत्न करता. तुयें पेडणे ह्या गांवांतल्या लोकांक मामलेदारान सध्या नोटिश्यो धाडपाक सुरू केल्ली आसा. ह्यो नोटिश्यो कसल्यो? तर बेकायदा चिरे खाणी ज्या लोकांच्या जमनींत काडल्यात त्या लोकांक ह्यो नोटिश्यो धाडल्या आणि त्यांची घरां आणि गाडयो जप्त करपाची ताकीद सरकारान दिल्या. पेडण्याचे मामलेदार रणजीत साळगांवकार हांणी बेकायदा चिरे खाणी प्रकरणांत तुयें गांवांतल्या जमीन मालकांक घरां आणि गाडयांच्या जप्तेचो नोटिश्यो धाडल्यात. खण आणि भूगर्भ खात्या कडल्यान ह्या जप्ती खातीर येणावळ वसुली प्रमाणपत्रां सादर केल्ल्यान त्या अंतर्गत ही कारवाय सुरू आसा अशें मामलेदाराचें म्हणणें. तुयेंतल्या लोकांक लाखांनी रुपयांची फायन खण खात्यान मारल्या. ती फारीक करूंक नाशिल्ल्यान आतां ही जप्तीची कारवाय सुरू केल्या. तुयां हांगासर सप्टेंबर 2019 ह्या वर्सा बेकायदो चिरे खणींत बुडून 4 विद्यार्थ्यांक मरण आयिल्लें. बेकायदो चिरे खाणीचें प्रकरण एनजीटी कडेन सुरू आसलें. ते वेळार ही घटना एनजीटीच्या नजरेक हाडल्या उपरांत एनजीटीन ह्या 4 भुरग्यांच्या फॅमिलीक दर एकल्याक 16 लाख रुपया भरपाय दिवपाचो आदेश दिलो. हे उपरांत ह्या आदेशाक खण खात्यान सर्वोच्च न्यायालयांत आव्हान दिलें. पूण सर्वोच्च न्यायालयान एनजीटीचो आदेश मान्य करून मानवतावादाच्या नदरेंतल्यान भरपाय दिवपाकूच जाय अशें सांगलें. मागीर सरकाराक ही भरपाय दिवची पडली. सरकारान एनजीटी कडेन बेकायदा चिरे खाणी सुरू आशिल्ल्या जमीन मालका कडल्यान 4 कोटी रुपया भरपाय वसूल करतले अशें सांगलां आणि तेचो भाग म्हणून आतां जमीन मालकांच्या जप्तीच्यो ह्यो नोटिशी धाडपाक सुरवात केल्या. पयली गजाल म्हटल्यार बेकायदो खण व्यवसाय हो पुरायपणान राजकारणी, सरकारी अधिकारी हांच्या सपोर्टान सुरू आसा. हातूंतल्यान लाखांनी रुपयांचो वेव्हार जाता. हे हप्ते थारावनूच हो व्यवसाय करचो पडटा. जो कोण ह्या व्यवसायाक विरोध करता तांकां धमकी, झगड्यो आणि गांवांतल्यान लोकूच विरोध करतात अशी परिस्थिती. आतां जेन्ना हे प्रकरण सरकारचेर उलटता तेन्ना सरकार जमीन मालकांचो बळी दिवन आपली कर्मां लिपोवपाचो हो यत्न अशें थळाव्यांचें म्हणणें. खाजगी जमीन मालकांची जप्ती केली पूण सरकारी जमनीत बेकायदा चिरे खाणी काडल्यात ताची जप्ती खंयच्या अधिकाऱ्या कडल्यान करतले असोय प्रस्न तांणी केला. बेकायदा वेव्हाराक सपोर्ट करचो आणि मागीर कोर्टाची बडी पडल्या उपरांत लोकांकूच बळी दिवन मेकळे जावचे असो हो प्रकार. आता ही जप्तीची नोटीस जर खरीच लागू जाली जाल्यार ती पुराय गोंयभरांत लागू करची पडटली. सरकार हें करपाक शकता काय कितें पळोवया.